वास्कोकारांचे सगळ्यात व्हडलो उत्सव वार्षिक सप्तक आनी हांव अधिवेशन आसलें त्यामुळे हांव दिल्ली आशिल्लो. आजूच हांव आयला आनी त्यामुळे येताच पयलीं हांवें दामोदर बाबाचें दर्शन घेतलें आनी सगळ्यांचो श्रद्धा सांगता प्रत्येक वर्सा आमी हांगा दर्शन घेवपाक येतात आनी आमचे मुख्यमंत्री आमचे श्रीपाद भाऊ बाकीचे मंत्री आमदार हे सगळे हांगा दर्शन गेल्ले आसात. म्हजे बरोबर आमचे हांगाचे आमदार ताजे सागर आमचे मुरगांवचे आमदार संकल्प आमदार आमचे धनश्री बाकी सगळे कार्यकर्ते बरोबर आसात. हांव ह्या सप्तकाच्या निमित्तान सगळ्यांक वास्कोकारांक आनी सगळ्या गोंयकारांक हार्दिक शुभेच्छा दिता. आनी वर्ष पद्दती प्रमाणे एक व्हडलो उत्सव दबाज्यान म्हणजे सप्तक एक दीस 2-1.5 दिसाचो आसता पूण एक 8-10 दीस एक सबंद वास्कोभर एक उत्साही अशें वातावरण अजुनूय वेगळ्या पद्दतीचें वातावरण आनी एक भक्तिमय अशें वातावरण जाल्लें आसा. हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी मुद्दम म्हाका खूब बरें दिसता कारण हांव मुद्दम आज हांगा दर्शन केलें. सर हांगा एसेंब्लीन एक इशू आसलो की हे सप्तक एक स्टेट फेस्टिवल दर दिवचो एज अ टॉल लिडर ऑफ द स्टेट तुमी ताका कशें पळयता प्रतिक्रिया? म्हाका दिसता आमचे आमदार मुख्यमंत्र्यान उलयले आसतले त्यामुळे ते कितें उलयले तें म्हाकाय खबर ना पूण जावं जाय कारण आमी बारीक बारीक वेगवेगळे आसात आनी तालुक्यांतलो एक सगळ्यांत व्हडलो उत्सव तो खरें म्हणत जाल्यार जर शक्य आसा जाल्यार डेफिनेटली जावं.